सोम्यानं खुर्सार बेठयलेल्या बलिदानाचो उगडास काडन सोम्याचो पाशांव नियाळसो पवित्र दीस. आयची वाचपां सोम्याच्या कश्टांचे आनी मरणाचे घडीत जिवाळ करतात. आयचे देवस्तुतेंत 3 भाग आसात. पयलो भाग शब्दाचो सेवाधर्म, दुसरो भाग पवित्र खुर्साचे भजन, तिसरो भाग क्रिस्त प्रसाद. आतां पयलो भाग आरंभ जाता. क्रिस्ताच्या मरणाचो गुर्तू जावन क्रिस्ताचो मणयारी आतां वेदी मुखार सरपडटा. ह्या वेळार आमी दिंब्यांनी पडोवन भक्तीपणान सोम्याचें मरण नियाळया आनी ताची देख घेवन आमी देवा कुशेक खाल जावन निस्वार्थी जिणी जियोंक कृपा मागया. सरले उभे राहूया. सर्वेस्परा आदामच्या पातकाची ख्यास्त आमकां सगळ्यांक ताच्या भुरग्यांक लागून आयली आनी सुमेस्त आमी मरणाक सांपडल्या. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या कश्टा मरणा वरवीं त्या कस्तीचें फारीकपण दिलें. तर जशें आमी सैबा वरवीं आदामचें रूपणें घेतलां तशें सुकुरपे वरवीं जेजूचें रूपणें घेवंक आनी ताचे सारकें पुबीज जावंक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. इसाया प्रवतेच्या पुस्तकांतले वाचप. पळया, म्हजो सेवाक सुपळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जशे जायतो लोक ताका पळोवन तटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नासलें. तशें जायते राष्ट्रांक तो विजमीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड दांपून रावतले. कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें. आमी आयकलां तें कोण सतमंदीत. सरस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एक तरण्या जडा भाशेन वाडलो, सुके कायडे भुंयतल्या फाळा सारको. आमी ताचेर नदर घालिशी करूंक ताका स्वरुपाय नातली, आकर्शण नातलें. आमची काळजां ताजेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली, कोणूच ताजी पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो
दुखीचो मनीस तो कस असो अनुभव आसलेलो, जांचे मुखार आमी आमचे तोंड लिपयता, तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपरवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. क्यास्त बगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हणून आमी ताजेशी चिंतल्या, पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विंदलो, आमच्या पातकां लागून तो चिरडलो. ताजेर पडल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताज्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमी सगळ्यो शेळये भाशेन शिंपडून गेल्ल्या. हर एकल्यान आपापली वाट धरलेली, पूण आमा समेस्ताचो अपराधाचो भार सोरेस्पोरान ताजेर घालो. ताका निश्ठुऱ्यान चलयलो, तरी तो कालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसल्या शेळये बरी लोवत आसतल्या मुखार ओगूच रावतल्या बकऱ्या बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताजेर जबरदस्ती केली, परमण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताजी गत कोणाक पडून गेली. जिये तेलाच्या देशांतलो ताका उमटून काडलो आनी ताज्या लोकांच्या गुन्यांक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतले फडकिरे उतार केदींच भायर सरोंक ना. तरी नश्ट्या सवे ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्त सवे ताका एक समाधी दिली. कश्ट दगदणेनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपले जिवीत पातकाचे परिपूर्ण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपल्या संततीक पळोवंक ताका फावो जातालें आनी लांब भाव ताका मेळटले. ताजे उद्देशी सर्वेस्पराची खुशी सुपळ जाताली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जाणवे वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवाक जायत्यांक नितीवंत करतलो. तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशां मदें हांव ताका ताजो भाग दितलो आनी पदवेदारां मदें तो लूट वांटतलो, कित्याक ताणें आपणाकच मरणाच्या अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एक कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकाचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या बसत ताणें विनाती केली. देवाचे उतार हे सर्वेस्परा, हांव तुजो आसरो घेता. म्हाका केदींच लजेकाली नाका. तूं नितीवंत देखून म्हाका सांबाळटा. तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा म्हज्या
विश्वासी देवा म्हज्या दुस्मनांच्या इजा उपद्रांक लागून म्हजी शेजारी म्हाका केंता म्हज्या वळखीच्या म्हजी हिरां दिसता वाटेर म्हजी सावळी देखलेली पर्या कुस्मान चलता मेल्ल्यांक दाखल जाल्ले बरी म्हजो उगडास कोणूच काडिना फुटकर मोटके बरी म्हाका कोनशा उडयला एब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आमी उसरता तो भावाचेर सांबाळया, कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक. सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत, आनी तो कांय आमच्या अस्कत्या विशीं काणवाळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही. आमच्या बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगिल्लो तसलो, तरी ताणें पाता केलें ना. तर गरजांक ताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासना लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकताल्या लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनत्यो करूंक लागलो. ताज्या माणकुल्या कालपणा खातीर देवान ताजी मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सुसुल्ल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णतेच्या शिखराक ताका उबारतस ताजें उतर पळतेल्या सोमेस्तांक सशनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतर हें. मरण कोरिया खालतो जालो यासो देवांतक कोटिवुस सुबाना अलिलांताका आमची कश्टांची कथा लांब आसा. तशें कोण प्रायवंतां कश्ट कोणा कश्ट जाता उबे राव तांणी बस येता. सांज वाव परमाणे आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांची कथा. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसां सवें भायर गेलो. केद्रोन वळा पलतडी थंयसर आसलो एक मोळो आनी तो आनी ताचे शिस त्या मोळ्यांत रिगले. ताका पराधीन करचो जुदासी ती सुवात जना आसलो, कित्याक जेजू आनी ताचे शिस साबार फावटी थंयसर मेळटाले. देखून जुदास एक शिपायांचो सैन
आणि प्रधान याजकांनी आणि फरिसेवांनी दडलेल्या नौकरांक घेवन आणि दिवे सुडी आणि हातेरांखान घेवन थंयसर आयलो. तो बोळ जेजू आपणाचेर येवंक आसचें सर्जना आसोन मुखार गेलो आणि तांचे लागीं विचारी लागलो. कोणाक सोदता तुमी? तांणी जबाब दिली, जेजू नजरेनाक. जेजून तांकां सांगले, हांवूच तो. ताका पराधीन करचो जुदासी तांचे सांगता आसलो. हांवूच तो म्हूण ताणें सांगिल्लेंच ते फाटीं सरले आनी धर्नीक आपटले. परतून ताणें तांकां सवाल केले, कोणाक सोदता तुमी? ते सांगा लागले, जेजू नजरेनाक. जेजून तांकां जबाब दिली, हांवूच तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हाका जर तुमी स्वता तांकां वचूंक सोडा. अशें संपूर्ण जावंक आसलें ताणें म्हणलेलें थंय उतर. तुवें म्हाका दिलेल्या पैकी कोणाकच हांवें होक डावंक ना. शिमाव पेद्रू लागीं तलवार आसली. ताणें ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या साकराक मारलो आनी कापलो ताचो उजवो कान. त्या साकराचें नांव माव. पूण जेजून पेद्रूक सांगले, तुजी तलवार पोत्यान घाल. म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली खाल्स हांवें पियेनाय गी. तितल्यार त्या सैनान आनी सेनापतीन आनी जुदेवांच्या नौकरांनी जेजूक धरलो आनी ताका बांदलो. आनी वेलो ताका पयलो अन्नासा लागीं. अन्नास जावन आसलो मांव कायपास आसो. आनी कायपास जावन आसलो त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक. कायपासान जुदेवांक ती आलोचन दिल्ली, बरें म्हूण एका मनशान मोडचे प्रजे पासून. शिमाव पेद्र आनी एक शिस जेजू फाटल्यान बेताले. तो आनी एक शिस याजकाच्या वळखीचो आनी जेजू सांगता तोय श्रेश्ठ याजकाच्या आंगणांत रिगलो. पूण पेद्र भायर दरवाटा लागीं उबो आसलो. श्रेश्ठ याजकाच्या वळखीचो तो दुसरो शिस भायर गेलो आनी दरवट्याकरणे कडेन उलोवन पेद्रूक भितर हाड आयलो. तो वळ ती दरवट्यागान पेद्रूक म्हणाली, तूंय काय या मनशाच्या शिसा पैकी एकलो गी. पेद्रून जबाब दिली, हांव न्हय. हेवूं कातालें देखून साकोर आनी नवकर एका आगच्या लागीं उबे आसले आनी दग घेताले. पेद्रूय तांचे सांगता उबो रावन दग घेतालो. श्रेश्ठ याजकान ताच्या शिसां विशांत आनी ताचे शिकोवणे विशांत जेजू लागीं विचार केलो. जेजून ताका जबाब दिली, हांव संवसारा मुखार परगट उलयलां. सुमेस्त जुदेव सांगता मेळचे कडेन सिनोगांत आनी देवाळांत हांवें सदांच शिकयलां. गुटान हांवें कसलेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? हांव कितें उलयलां तें आयकल्ल्या कडेन विचार. हांवें कितें सांगलां ते जाणा. इतलें ताणें म्हणलेंच लागीं उबे आसलेल्या एका नौकरान जेजूक एक तापड दिलें आनी म्हणलें, अशी गी जबाब दिवची श्रेश्ठ याजकाक.
जेजून ताका जबाब दिली, हांव जर चुकोन उलयलो म्हजी चूक रुजू करून दी, पूण सारकें हांव उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय. आनी अन्नसान ताका बांदून श्रेष्ठ याजक कायपासा कडेन धाडलो. अशें आसता शिमोन पेद्र उबो आसलो आनी धग घेतालो, आनी ताचे लागीं ते मुना लागले. तुई ताच्या शिसां पैकी एकलोगी, ताणें ना करून मुळ्ळें. हांव न्हय. श्रेष्ठ याजकाच्या नौकारां भितरलो एकलो पेद्रून कान कातरलेल्याचो सैरो ताचे लागीं मुना लागलो. तुका हांवें ताच्या सांगाता मोळ्यान पळयलो न्हय गे. पेद्रून परतून नाकारलें आनी तेच घडये कोंब्यान सात घालो. उपरांत तांणी जेजूक कायफासा तावन अधिपतीच्या रावळेराक व्हेलो. तो व्हड सकाळ आनी तांणी पास कायसर बस्ट जायनाये म्हणले खातीर रावळेरान ते भितर घोवंक नात. देखून पिलात तांकां मेळोंक भायर गेलो आनी विचारी लागलो, ह्या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडल्या तुमी? तांणी ताका जबाब दिवन म्हणलें, तो अपराधी न्हय जाल्लो जाल्यार आमी ताका तुजे अधीन करते ना. आनी पिलात ताका सांगा लागलो, तुमीच ताका व्हरात आनी तुमच्या नियमशास्त्रा प्रकार ताची नीत करा. तो व्हड सुदैव ताका सांगा लागले, कोणाचोच जीव काडूंक आमकां अधिकार ना. खंयच्या जिन्साचें मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणलेलें उतर ह्या परी पूर्ण जालें. उपरांत पिलात परतून रावळेरा भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं विसारी, तूं सुदैवाचो राय गे. जेजून जबाब दिली, तुजेच ताकयेन तूं म्हणटाय गी, वा हेरांनी तुका म्हजे विशान सांगलां. पिलातान जबाब दिली, हांव सुदैव कुळयेचो गे. तुजे प्रजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन दिला. कितें केलां तुवें? जबाब दिली जेजू, म्हजे राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवाच्या हातांत पडनाशें म्हजें नांव काजूच ते आसले. पूण म्हजें राज हांगातान उपजल्लें न्हय. आनी पिलात विसारी, तर तूं एक राय. जेजून जबाब दिली, तुवें म्हणचे बरी हांव जावना साराय. ह्या पासत हांव जल्मलो आनी ह्या पासत संवसाराक आयिल्लो. सताक हांवें साक्ष दिवच्याक सताचो जावन आसलो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. पिलातान ताका म्हणलें, सत म्हळ्यार कितें? आनी तितलें म्हणून जुदेवांक मेळोंक तो परतून भायर गेलो. तांकां तो सांगा लागलो, म्हाका ताचे थंय कसलो सापराध मेळना. पूण पास्कांच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण दस्तूर आसा. तर सुदैवांच्या रायाक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण
तुमची खुशी घे. परतून समेस्तांनी बोब घाली. हाका न्हय बाराबासाक सोड. हो बराबस जावन आसलो एक सोड. उपरांत पिलातान जेजूक धरून ताका जेरबांत मारले. आनी शिपायांनी एक खांड्यांचो मुकुट विणलो आनी ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी एक रक्तांबर शेलो तांणी ताचेर घालो आनी ताचे मुखार येवन ते म्हणटाले, नमन जुदेवांच्या राया. आनी ताका थापडां मारताले. उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी तांकां सांगा लागलो, पळया तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटा. ताचे थंय कसलो सापरात म्हाका मेळना म्हूण तुमी जाणा जायसय. आनी जेजू भायर आयलो आनी ताचेर आसलो तो खांट्यांचो मुकुट आनी रक्तांबर शेलो. आनी पिलात तांकां सांगा लागलो, पळया ह्या मनशाक. मुख्य याजकांनी आनी नौकरांनी ताका पळयलोस तांणी बोब घाली. खुर्साय ताका, खुर्साय ताका. पिलात तांकां सांगा लागलो, तुमीच ताका व्हरा आनी खुर्सार मारा. म्हाका ताचे थंय अपराध मेळना. जुदेवांनी ताका जबाब दिली, आमकां आसचे आमचेच नियमशास्त्र आनी त्या नियमशास्त्रा प्रकार ताणें मरा जाय, कित्याक आपूण देवाचो पूत म्हूण ताणें म्हळां. हे आयकोन पिलात आनीकी भियेलो. थून तो रावळारा भितर गेलो आनी जेजू कडेन विचारी लागलो, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जबाब दिली ना. देखून पिलात ताका म्हणा लागलो, म्हजे लागीं तूं उलयनाय गे. तुका खुरसावंकी म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडूंकी म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नेणाय गे. जेजून ताका जबाब दिवन म्हळें, वयर तावन ती तुका दिवंक नातली जाल्यार म्हजेर तुका कसलेच पदवी आसती ना. ह्या खातीर म्हाका तुजे आदीन दिल्ल्यांचे पाताक चड व्हरतें. आनी तो वळतावन पिलात ताका सोडूंक उपाय सोदतालो. पूण जुदेव बोब घालीत आसले. हाका तूं सोडशी जाल्यार तूं शेजाऱ्याचो इश्ट न्हय, कित्याक कोण आपणाक राय करता तो शेजाऱ्याचो विरोधी जाता. ही उतरां आयकोन पिलातान जेजूक भायर हाडलो आनी लितोस्त्रोतोन हेब्रेव भाशेन गब्बाता म्हणले सुवातेर नित्यासनाचेर बसलो. तो जावन आसलो दीस पास्काच्या तयारेचो आनी सुमार 2 फार. आनी सुदेवांक तो सांगा लागलो, पळया तुमच्या राया. पूण तांणी मारली बोबा. काड ताका, काड ताका, खुरसाय ताका. पिलात विचारी, तुमच्या रायाक हांवें खुरसांव सोगी. श्रेष्ठ याजकांनी दिली जावा. ना आमकां राय भागार सेजार. तितल्यार ताणें जेजू कुर्सार मारच्याक तांचे अधीन केलो. आनी तांणी जेजू घेतलो आनी ते ताका व्हरून गेले. आनी वावोवन आपलो खुरीस तो गेलो कट्टें दोंगूर म्हणत जावचे
हेब्रेव भाशेन गोलगोता म्हणच्या सुवाते थंयसर तांणी ताका कुर्सार जोडलो आनी ताचे सांगता हेरां दोगांक हेवशीं एकल्याक जेजूक मोत घाल आनी पिलातान हे कळवणी बरयली आनी ती कुर्सार लायली आनी अशें बरयल्लें जेजू नजरेन जुदेवांचो राय जेजू कुर्सायल्ली सुवात शहरा लागीं आसली देखून ही कळवणी जायत्या जुदेवांनी वाचली हेब्रेव ग्रीक आनी लातीन भासांनी ती बरोवन आसली त्या पासून सुदेवांचे प्रधान याजक पिलाताक सांगा लागले जुदेवांचो राय म्हूण बरय नाका बगार आपूण जुदेवांचो राय म्हूण म्हणटालो म्हूण बरय पिलातान जबाब दिली बरयलां तें बरोवन जालां शिपायांनी ताका कुर्सार जोडल्या उपरांत कान गेली ताची वस्त्रां आनी ता सोदकलो वस्त्रांचे तांणी 4 वांटे केले एकेका शिपायाक एक वांटो पण ताच्या दगल्याक शिवो नासली वयतावन सकला पर्यंत एक विणलोलो देखून एकामेकाक ते म्हणूंक लागले तो आमी पिंचो नाका तो कोणाक म्हूण सोडती घालया पूण जावंक असलें पवित्र पुस्तक सांगता तें म्हजी वस्त्रां तांचे मदें तांणी वांटून घेतली आनी म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली शिपायांनी निजाकी तशेंच केलें जेजूच्या कुर्सा बगलेन उबी रावन आसली ताची माता ताच्या मातेची बहीण क्लेयोफासाची स्त्री मोरी आनी मोरी मागदलेन थंयसर उबी आसचे आपले मायेक आनी आपले मोग करच्या सिसाक पळोवन जेजून आपले मायेक मुवळे स्त्रिये ओ तुजो पूत उपरांत मुळे ताणे सिसा ही तुझी माथा आनी ते घडये थावन त्या सिसान तिका आपणा गेरकान गेली उपरांत जेजून पवित्र पुस्तक पूर्ण जावचे पासून घडोवंक आसचें सोर घडोवन जालें म्हूण जाणा जावन मुळे म्हाका तान लागता आंबट वायन भरलेलें एक आयदान थंयसर आसलें आनी ताणें एक दर्याळ त्या आंबट वायनान बरें बुडोवन एका हिस्सोपाक बसोवन ताच्या तोंडाक धरलें तो आंबट वायन पियेल्लोस जेजून मुळे संपदलें आनी मस्तक बगावन ताणें प्राण केलो Carno Peravia. तो तायर येसू दीस जाल्ले वरवीं साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरणय म्हणले कथीर कित्याक तो जावन आसलो वर्तो साबात तांचे पांय मोडूंक आनी तांकां काडून व्हरूंक जुदेव पिलाता लागीं रजा मागा लागले देखून शिपाय आयले आनी ताच्या सांगाता कुर्सायिल्ल्या पयल्यांचे
आणि दुसऱ्याचे ताणी पाय मोडले. पूण जेजू सरशेन ते येतच तो पयलें स्मरण पावला तो पळोवन ताचे पाय ताणी मोडले ना. बगार शिपायां पैकी एकल्यान बलयेन ताचें कडवळ उक्तें केलें आनी तक्षण भायर सरले रगत आनी उदक. आनी हें पळयल्ल्यानच ही साक्ष दिवची, ताची साक्ष खरी. आनी तुमी सत्मांच्या पासून आपूण सत आसलेलें सांगता म्हणलें निजायकी तो जना. ह्यो संगती घडोवन आयल्यो पूण जावचे पासून पवित्र पुस्तकाची सांगणी. ताचें एकच एक हाड तुमी मोडचे ना. आनी परतून सांगता पवित्र पुस्तक, ताणें तोपुल्ल्याचेर ते दीस घालतले. हाचे उपरांत अरिमथायेचो जुजे जेजूचो एक सीस मात्र जुदेवांच्या बियान गुप्तपणी जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता लागीं रजा मागा लागलो. पिलातान रजा दिली. देखून तो आयलो आनी जेजूची कूड ताणें काडून व्हेली. आनी निकोदेम पयलो पटी रातीचो जेजू लागीं गेल्लो तोय आयलो. हाडून सुमार 100 रात तुकासो सांगता बरशिल्लो रक्ताबोळ आनी कांठे कुंवर. तांणी जेजूची कूड कान गेली. आनी सुदैवानी मातये पावचे रिती प्रकार सुगंध द्रव्यांनी माखून सनी वस्त्रांनी गोट लायली. ताका कुर्सायिल्ले सुवातेर आसलो एक मळो आनी तांतू येदोळ कोणाकच दवरूंक नासलेली 29 एक समाधी. जुदेवांचो तायराचो दीस तो जाल्ले निमती ती समाधी लागींच आसलेली देखून जेजूक तांणी तांतून दवरलो. Somista mi boshia. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या बाबानो आनी बहिणीनो, कुरीस क्रिस्तावांचो बायलो गुर्त आनी सांगातस क्रिस्ती जिवीत असो एक वांटो. कित्याक जेजून ताच्या कुर्सा मुखांतर आम्हा सुमेस्तांची सोडवण केल्या. आमची पातकां ताणें वावयलीं आनी आमचो मोग केलो. जेजून कुर्सा मोरिफात बोक्साने म्हळ्यार कितें आनी कशें आमी बोक्सी जय म्हणलें कुर्सा तावन आमकां दाखयिल्लें आसा. जेजून कुर्सा मोरिफात मनशा कुळांतय देवा थंय आमकां उबारलें आनी तिचें अकमानाचें आनी कुर्साचें मोरान करूंक सकलें मनशा कुळाची सोडवण. देखून कुर्सा वरवीं कुर्साक आमी आज गायता. नामान तुका पवित्र कुर्सा, नामान आमच्या मोगा गुरुता. नामान तुका जैते वंता, नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. वय मोगाच्योनो, तर आयच्या दिसा जेजूच्या कश्टा कुर्साच्या या जेजूच्या कश्टा मरणाच्या या शुक्रारा दिसा जेजूच्या कुर्साचेर थोडो नियाळ आमी करया. जेजूच्या जिणयेंत कुरीस एक अचानक न्हय, एक्सिडेंटली ताका मेळिल्लो न्हय, ते एक देवाचें सुयोजन. संवसाराक येवचे हर एक व्यक्ती जियोंक आशेता तर जाल्यार जेजू ह्या संवसाराक येता कुर्साचें मोरान मरोंक. आनी ह्या खातीरच जेजू आयच्या पयल्या वाचपांत थंयसर इजाया प्रवादी भोवूच आपुरबायेन कशें कोस्टोचो सेवाक ताचे विशयान संपूर्ण तरान विवरण दिल्लें आसा. कित्याक आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून ताका चिरडेलो आनी ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी.
ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आनी अशें इजाया प्रवादी जेजू येवच्या सरी सुमार 600 वर्सां पयलेंच जेजू ह्या संवसारी येवचो ताचो उद्देश कितें म्हणलें कळीत करता. आनी अशें जेजू कशें आमकां कुर्साच्या मरणा मुखांतर सोडयता म्हणलें थंयसर विवरण दिता. जेजूच्या जिणयेंत हर एका मेटा आनी कुर्साची सावळी आसली. आनी सांगत आसतो जल्मोच्या आदींच गाब्रियल बडवो जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडटा. आनी मरयेन जेजूक जल्म दिवचे विशीं ताचो उद्देश कितें म्हणलें तो कळीत करता. आनी तो म्हणटा तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो अशें म्हणून तो थंयसर कळीत करचें आमी पळयता. जेजू आपल्या सगळ्या जिवितांत कुर्सा तेवशी सोमकलो आनी अशें आपलें फूड करूंक वेच्या त्या कुर्साच्या मरणा विशीं सारकेंच जाण आसलो. देखूनच जेजू सेजारिया फिलिपी त्या शहराक पावुल्ले वेळार थंयसर आपल्या शिसा लागीं तो विचारता हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात. आनी त्या वेळार शीस सकाळच्या तर्फेन शिसांच्या तर्फेन पेद्रू थंयसर जाप दिता तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी ह्या वेळार जेजू कळीत जालें की आपूण ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश थंयसर सार्थक जाला. सरी सुमार 3 वर्सां जेजू आपल्या लोकां सांगात आसलो आनी देवाच्या राजाची शिकोवण ताणें दिली. आनी ह्या वेळार जेजू कोण म्हणलें तांकां कळीत जालें. आनी मुखार तें मिसांव आपल्या शिसांक आसलें. आनी त्या घडये तावन ताणें आपल्या शिसांक जेरुसलेमाक वचोंक जाय. लोकांच्या मुखेल्यांनी आपणाक मुखेल्या तावन आपणाक जायतें सोसूंक आसतलें म्हणून ताणें शिकयलें. आनी जेजूच्या जिवितांत कुरीस प्रमुख पात्र घेता. तो अचानक न्ही बगार देवाची मांडावळ म्हणलें आमी समजूं जाय. आनी ह्या कुर्सा मुखांतर देवान आमची हर एकल्याची सोडवण केल्या. कुरीस तो जावन आसा जेजू कुरीस सोडवणेचो संकेत. सान पेद्रो आपल्या पयल्या पत्रांत बोवसो आपुरबायन अशें लिखता आमी पातकाक मरून पवित्रपणांत जियेवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपल्या कुडींत ताणें आमची पातकां ववयलीं. ताच्या गाया वरवीं आमी गूंज जाल्या. वय जेजून आमची पातकां ताच्या कुडीर ताणें वावयलीं. पयल्या आयच्या आनी उपरांत पयल्यान आमची पातकां बोगसूचे खातीर आनी परत देवातय आमकां राजी करचे खातीर कुर्साक एक विशेष सकत आसा. देखून कुर्सा मुखांतर कुर्सार तो थंयसर आमचे खातीर मरता. आनी तिथे मात्र कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ता बगार संवसाराचे खंयचेय सक्तेक आमची पातकां धुवन काडची सकत ना. फकत ताच्या काडवळांतल्यान वावुल्ल्या त्या रक्ताक मात्र विशेष सकत आसा. देखून आमची पातकां कितलीं वडतर जाल्यार कितलीं मरेकार जाल्यार कुर्सा मुखार ती कांयच न्हय. कुर्साचेर जेजून ताचे कुडींत आमची पातकां नास केल्यांत आनी दुसऱ्यान ताच्या गाया वरवीं आमी सोमेस्त आज नितळ जाल्या. देखूनच सान पेद्रो आपल्या पत्रांत म्हणटा आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. आनी ह्या खातीर कुरीस जावन आसा सोडवणेचो गुर्तो. आनी दुसऱ्यान कुरीस देवाच्या मोगाचो गुर्तो. देव आमचो मोग करता म्हणून आमी सांगता. कशें देवान आमचो मोग केलो त्या खातीरच आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसाराक धाडूंक ताणें फाटीं फुडें केलें ना. दिल्ल्यांत थंयसर मोग कितें म्हणलें आमकां कळीत जाता. देवान आपलो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक मनशा कुळा खातीर हांगासर दिलो. आनी जेजू मनशाचें रूप घेता आनी मनशा मदें येता. तर हांगा एक सवाल देवाच्या पुताक मनशान स्विकार केलो की ह्या दुसऱ्यान देवाच्या पुताक देवाच्या मोगाक प्रति मोग कसो ताणें दिलो. कुरीस ह्या सवालाक आमकां जाप दिता. कुरीस खंडीत जावन मोगाक प्रति मोग दिवचो संकेत न्हय. आज आमकां कोणी कुरीस दिता जाल्यार कश्ट दितात जाल्यार तो मोगाचो गुर्त न्हय. जेजूच्या काळार कुरीस दिवचो जावन आसा कुणीगारांक सोरांक राष्ट्रद्रोहींक मरण दिवचें हातेर जावन आसलें. सुवार्थेगार सांजू हांव बोस आपुरबायाच्या उतरांनी म्हणटा थंयसर तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. वैखंडीत जावन ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. देवाच्या मोगाक मनशान प्रातिमोग दिलो ना. बगार देवाच्या पुताक कुर्सार केळयलो आनी अशें जिवीत होगडावचें साधन ताणें केलें. मनशांनी ताच्या पुताक इन्कार करून मनशाक बली केल्ले हातीर कुरीस जावंक पुरो.
पूण तोच कुरीस ताच्या मोगाचो गुर्त जावन रुपांतर केलो आनी कुरीस ताच्या मोगाचो संकेत केलो. कित्याक कुर्सा तावन देवले या कुर्सा तावन उदेले नवे जिवीत आनी ससनाचे जिवीत असो बरोवचो. देखून आज आमी कुर्साक या आगमनाच्या लजेच्या कुर्साक आज आमी मान करता जाल्यार तो कुरीस आज आमी सोबयता जाल्यार आमच्या घरांनी दवरता जाल्यार तो देवाच्या मोगाचो गुर्त त्या मुखांतर आमची सोडवण जाल्या. कुरीस आज जैताची निशाणी जाल्या. देव पदवेदार देखून ताचे योजन तो संपूर्ण करता. तोच देव आज आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत विविध रितीचे कुरीस आमकां दिता आसतना आज आमच्या जिविताक पूरक जावन ते कुरीस आमकां दिता म्हणल्यार आमी उडास दवरया. देखून कशें जेजून मोगान कुरीस स्विकार केलो आनी आमकां आमच्या पातकांतली सोडयलें गी आज आमकां मेळचे हर एक कुरीस देवाच्या सक्तेचेर आमी बरोवस दवरनो ते कुरीस आमी स्विकार करया आनी आमचे जिवीत अर्थाभरीत करूंक आमी प्रयत्न करया. जेजूचो कुरीस बोगसानेचो संदेश जो कोण मोग करता तो बोगसूंक तयार आसता. ही उतरांनी जायकी करी. जेजूचो कुरीस आमकां एक बोगसानेचो संकेत. कुर्सार जेजूतान म्हणजे जेजून कुर्सार आसलेल्या वेळार निमाणी 7 उतरां उलयलीं आनी तांचे पैकी पयिल्लें उतर जावन आसा बापा तांकां तूं बक्षी. ते कितें करतात म्हणलें नेनांत वय तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तुमकां द्वेश केल्या पासून बरें करा, तुमकां शिरापतेल्या पासून आशिर्वाद दिया, तुमची निंदा करतल्या पासून मागा म्हणून सांगलोलो. तसो जेजू आतां कितें उलयतलो या ताच्या तोंडांतल्यान कितें उतरां भायर सरतली म्हणलें थंयसर जेजूक कुर्सायिल्ले राखोन आसले. कित्याक चडावत कुर्सार जोडलेले तांकां कुर्सार मारलेल्यांक शिरापतले आनी त्या खातीरच तांची जीबूस थंयसर कातरतले. पूण जेजू कितें सांगता या कितें ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात उतरां म्हणून थंयसर आसलो लोक पळोवंक आशेतलो, आयकोंक आशेतलो आनी ह्या वेळार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात उतरां बोगसाण्याची आनी ह्या पासून ह्या खातीरच जेजूचो कुरीस बोगसाण्याचो संकेत जाला. निमानो शुक्रार आज आमी आचरण करता. सोम्या बरी आमच्या भावा भयणीक आज बोगसूंक सोमी आमकां प्रेरण. खंयच्या मापान आमी हेरांक बोगशिता गी त्याच मापान आमी बोगसाणे जोडता. राग द्वेश आमकां हर एकल्याक मन जाती बथेन करता पूण बोगसाणे आमकां परिवर्तन हाडटा. जेजून अकरेचे घडये पाप रडलेल्या त्या स्वराक थंयसर बोगशिलें आनी ताच्या पातकाक थंयसर बोगसाणे दिवन सर्गाचे एक देणे ताका फावो केलें जाल्यार आज आमकां हर एकल्याक जेजू बोगसूंक या बोगसाणे दिवंक आमकां हर एकल्याक विविधचे अवकाश आमकां दिता. देखून सुकोवन पडचें मनशा सैंब बोगसूचें दैवीक सैंब. प्रतिकार दोसो मनीस ताचे ते आसचे उणें पोवन दाखयता तर बोगसूचें म्हळ्यार पवित्रपण ताचे ते आसलें तें उगडापें तो करता. दैवीकपण ह्या रितीन उगडापें करचें म्हणून मी सांगीत. देखून जेजून म्हळें तुमी बोगशिया कितले बोटी 7 बोटी गिनी 7 बोटी न्ही बगार 770 बोटी म्हळ्यार आमी कितले बोटी आमकां बोगसूंक अवकाश आसा गी तितले बोटी आमी बोगसिल्ल्यांत बोगसाण्याची आमी हातेरां जाता. मात्र न्ही देवाच्या राजाचे सांदे जायचे जाल्यार आमकां बोगसाणे भोव चड गरजेचें म्हणलें जेजू आज आमकां शिकयता. कर आज एखाद्या वेळा आमी बोगशिना तर जाल्यार आमी कशें देवातान बोगसाणे जोडचें. सांगात आस कुरीस आमचे कश्ट भावार्थान स्विकार करूंक आनी हेरांच्या कश्टांत वांटेली जावंक आमकां हर एकल्याक आपोवन दिता. जाणारी सांगतात देवाक आसुल्लो एकलोच पातकाचें खत नातलो एकलोच पूत पूण तो कश्टाविने नातुल्लो. वय देवाचो पूत ह्या संवसारी देवान धाडटा आसतना ताका कश्टी दिल्ले. कित्या खातीर आमच्या मोगा खातीर आमकां सोडोवच्या खातीर देव ह्या संवसारी येता आसतना आपल्या पुताक कश्ट दिता. देवा बापान आपल्या पुताक कुरीस दिवन मनशाची बाचावी करूंक धाडलें म्हणलें देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून सांत पेद्रो आमकां सांगता तुमचे पासून पयलें क्रिस्तान कस असल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां एक देख दिल्या. आज आमी हर एकली आमच्या जिवितान मेळचे हर एक कश्ट येता आसतना ह्या देवा कित्याक म्हाका हे कश्ट म्हणलें आमी सांगचें न्ही. बगार ह्या कश्टा उपरांत थंयसर बरेंपण आसा. ह्या कश्टा उपरांत देवाची मांडावळ कितें म्हणलें आमकां जायते बोटी कळीत आसना. देखूनच आमी हर एकल्यानी कशें मोरयेन
तिच्या जिवितांत येवचे हर एक सात दुखी तिने एका रितीन तिच्या काळजांत जागोवन दवरले आनी ते नियाळले गी तशें आज आमी हर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट आमी नियाळतां जाल्यार ते आमी जागरण करून देवाक आमी समर्पितां जाल्यार खंडीत जावन थंयसर एका रितीचो अर्थ आमकां मेळटा. कालवारीच्या दोंगरार दोगा स्वरां मदें देवाचो पूत जेजू क्रिस्त मनशाच्या मोगा खातीर आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयता आनी जेजूच्या कुर्साच्या ह्या कश्टा मुखार आमचे कश्ट कांयच न्हय. जेजू बरी आमचे कुरीस आज आमी स्विकार करूंक जेजूचो कुरीस आज आमकां धैर्य आनी बळ दिता. आनी जेजू कुर्सार आसतना तो कितें म्हणटा, जेरुजलेम थंयसर कुरीस ओबयता आसतना ह्या कुर्साचे कश्ट तो भोगता आसतना थंयसर आसल्या ताच्या भोवारीच्या लोकांक कितें म्हणटा, जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडा नाकात पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा पासत रडा. हांगासर जेजू कुर्सांत आवन हेरांच्या पाशावांत वांटेली जावंक ह्या हेरांच्या कश्टांत आमी सहभागीदार जावंक जेजू आज आमकां हर एकल्याक उलो दिता. रडतल्यांची ताणें दुखां पुसल्लीं आसात, कुरड्यांक, केप्यांक, मोन्यांक, अंतकारांत आसल्ल्यांक ताणें सुटका दिल्ली आसा. आज सोमयाचो पाशांव आमी नियाळ्ळ आज सोमया खातीर आज आमी रडता आसतना सोमया आज आमकां कितें म्हणटा, म्हजे पासत रडा नाकात. आज तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या शेजामाराक कोण कश्टांत आसा गे, आज तुमची कोण भाव भयणी कश्टांत आसा जाल्यार पिडेस्त आसा जाल्यार प्रायवंत आसा जाल्यार तांचे खातीर तुमचें दूख वाडोवन दी. या तुमी तांचे खातीर तुमी आज रुदान करी जय. म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें तेंच म्हाका तुमी केलें म्हणून सोमी म्हणटा जाल्यार आज आमच्या भाव भयणीच्या कश्टांत आमी वांटेली जाल्यार जेजूकूच आज आमी हर एकली बुजयता. तर जेजूचे कश्ट हाळू करचे म्हळ्यार आमच्या भावा भयणीचे कश्ट आमी हाळू करचे. आनी सांगातच कुरीस आज आमकां जय तसो संकेत विवरण दिता. जेजूचें कुर्सा मरण ताचे सोलवण्याचें शिखर म्हूण आमी संगीत ताचे विरोधी ताचेर जय तेवोन जाले म्हूण ते संतोष पावले. जेजू निरापराधी तरी ताका कालवार गुडयार भुमी आनी आकाशा मदें थंयसर कुर्सार उमखळायलो. देवाचो पूत तर सकला देव म्हळें तांकां पंतवान घालें, चॅलेंज दिलें आनी ह्या वेळार जेजू कितेंच करूंक शकलो ना. ताचे शीस ताका बाचाव करूंक आयले नात, ताचे तावन गूण जाल्ले, ताका राय करूंक चिंतल्ले, ओजान्ना देवीच्या पुता म्हणून ताका थंयसर भोग मारले कोणूच थंयसर दिश्टेक नातल्ले. संवसारी दश्टेन ताचें मोर्न सलवणेंत निराशेन संपलें म्हूण आमी समजूंक येत. पूण ताच्या जिवंतपणान ताचें मोन जय ताचें मेट केलें. देखून ससन मरणा ससू नास ताणें केलो. देखून जो कोण जेजूच्या जिवंतपणाच्या बरवशान मरता तो ताच्या मरणांत जिवंतपणाचो आनंद जोडटा आनी मरणाकच सलवयता. देखूनच मोगाचे न्हू जेजूच्या जिवंतपणान कुरीस बरवशाचो गुर्तू आज जाला. आमच्या ससनीक जिवीत असो जामेनी तो जाला. देखून सांब पावलो रोमाकारांक बरोवन कुर्साची जनवाई थंयसर परगडता आनी त्याच भावार्थांत तो जियेलो आनी त्याच भावार्थांत तो जियेलो मात न्हय, क्रिस्ताक ताणें साक्ष दिल्ली आसा. क्रिस्तान ताचे महिमेंत रिगच्या आदी ताणें कश्ट मोरान सोंसची गरज म्हणलें देवाचें उतर आमकां कळीत करता जाल्यार आज ताचे महिमेंत ह्या जेजूच्या महिमेंत आज आमी हर एकल्यांनी वांटेली जाय जाल्यार आमी ताच्या कश्टांत ताच्या कुर्सांत वांटेली जावचें भोवूच गरजेचें. तर कुर्सांतय आमची फातयेनी दवरया. पिडे शिडेंत कश्टा दुखांत कुर्साक आमी पोटलोवन धरया. कित्याक कुर्सांत हांव कुर्सा उपरांत आमकां मेळटा जिवंतपण, कुर्सांत आमकां मेळटा आमची सोडवण. आनी अशें आमच्या जिविताचो शेवट कितें म्हणलें कुर्सा मुखांतर आमी जोडूंक पावता. आमेन. आयचो दीस सार्वत्रिक सोडवणेचो दीस. सोमया जेजून संवसाराच्या एकवटा पासत बापा लागीं प्रार्थन केल्लें पवित्र पुस्तकान आयकूंक मेळटा. क्रिस्ताचो प्रतिनिधी जावन असो याजक पवित्र सभे पासत संवसारांतल्या सर मनशां पासत तशेंच विविध इराद्या पासत मागणी भेटयता. ह्या मागण्यांनी
आम्ही भक्तीन वांटो घेवया. दाय करून उभी राहूया. प्रीतीच्या भावा बहिणीनो, देवाचे पवित्र सभेपासत प्रार्थुया. अखे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सभेक शांतीची आणि एकवटाची चड गरज आसा आणि आमी आमच्या सर्गींच्या बापाक थांबन आसतना वाखाणच्याक ताणें आमची जीण सवस्कायेन राखची आणि आमची काळजां आनी मोना समाधान करची. ही भोवमोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. सर पोदवेदार ससनाच्या देवा, जेजू सवें सगळ्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उगडापी केली. आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभे बाबार्थान सदां तीर दवर आणि तुजे काकुळतीन सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आता मागुया. आमीन. लियो आमच्या बगेवोन बापा पासत धर्मदूतांच्या वर्गांत आख्खे पवित्र सभेसो बापय आनी गोवळी जावंक देवान ताका विंसून काडला. ही बरादीक जबाबदारी विश्वासीपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे कुशे प्रमाणे देवाची परजा चलोवंक ताका उजवाड आनी कुडियेत्म्याची गठाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. अगणित सनवायच्या आणि सर बलिष्ठ देवा, भगेवोन पेद्रूचेर आणि ताचे पाटल्यान येतेल्या हर एका भगेवोन बापाचेर आखे पवित्र सभेची बरादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्याय. आमच्या भगेवोन तूं बापान आपल्या जानवायेच्या उतरान आनी परजळीक देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णायेच्या वाटेन सोलून पवित्र सभेच्या तारवाचेर उपराटलेल्या वादळामध्ये दिरादीक थांडेली बरी तिरायन सुखान दरून फुडें व्हरूंक आनी बरो गोवळी कसो सगळे आपल्या शेळयांक राखून आनी सोरूंक आनी तांचे बसत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्मेच्या उजवाडान आनी दिरान तांकां भर म्हूण आमी मागतां. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मागुया आमी सरधर्म मुनियरांच्या वर्गा आणि बाबार्थ्या पासून पिटर पौल आमच्या गोवळी बापाक आणि समेस्त गोवळी बापांक याजकांक प्रधान सेवकांक आणि सर धर्म मुनियरांक सगळ्या बाबार्थ्यां बराबर राख आणि सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी गुंडार्थ कूड तूं पवित्र करताय, चलयताय आनी वाडयताय. हे गुंडार्थ कुडीच्या संध्या पसत म्हणजे आम्हा समेस्तां पसत आमी मागणें करता तें तूं दयेन आयकून घे. आमच्या जन एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी साकरी विश्वासान करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. मागुया आमी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचेर बाबार दवरतात त्या आमच्या सर बाबा भयणी पासत काळजान आनी करणेन सत सोदूंक तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगाता तांकांय सगळ्यांक आपले एकेस पवित्र सभेन एकठांय कर आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, शिंपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळताय. तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजे दयाळाची दिश्ट घाल
आणि एकाच पोबी स्नान आणि तुका भेटयल्या सुमेसांचो एकवट एकाच अखंड बावार्थांत आणि प्रिती मोगान तीर कर जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. मागुया आमी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवंदार म्हूण वळखोन घेनान तांचे पासोत देवान नेमलेल्या एका सोडवंदाराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट धरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पोदवेदार आणि ससनाच्या देवा संवसारांत हिशोब नातलेलो लोक आजून जेजूचेर बाबार दवरिनान तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाड सोदूंक कृपा दी आनी सताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान एकवटाय तुका वळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचे गूट संपूर्णायेन समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी ह्या संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां मागुया आमी देवाक वळखनांत त्या मनशा पासोत खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खुद जिव्या देवाशी पावोवंक तांकां कृपा दी म्हूण आमच्या खणवळ्या बापा लागीं मागुया. सर्व पोदवेदार आणि ससनाच्या देवा सुमेस्त मनशांनी तुका अत्रेगान सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हूण तसद दोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचलाय. क्रिस्ती लोकाच्यो बऱ्यो खोरण्यो पळोवन तुजो दयाळ मोग वळखूंक आनी अशें सगळ्या आडखळींचेर जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी. हे परी तुज्या एकल्यास खऱ्या देवाच्या सुमेस्तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगळ्यांक दोशी कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. मागुया आमी हर एका देशाच्या राजकारभाऱ्यां पासोत देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी हे भाशेन सर्व देशांनी खरी स्वतंत्राय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उसवाडाय आनी तांच्यो कुशो घट कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्व पोदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर मनशाची काळजां आनी सर लोकांचे हक्क तुज्या हातांत आसा. हर एका देशाच्या राजकारभारांचेर तुजी दयाळाची दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तांच्या राजकारभारा घाल. देशान लोकांन शांती समाधानाचो आसरो आसूं. सर वाटांनी गांवचें सुदारण जावं आनी सुमेस्तांक आपल्या धर्मा प्रमाणे जियोंक सत्याक मेळूं. हे आमी मागणें बोळेपणान आमचे मागणे बोळेपणान आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां मागुया आमी तरेतरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासोत मनशांची मनां सगळ्या असतांतली निवार म्हूण पातक्यांक देवसराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हूण सर तरांच्यो सांखळी आनी बांदपास मोडून उडय म्हूण बुकेल्ल्यांक खाण जेवण पिडेस्तांक भलायकी आनी खैद्यांक सुटका दी म्हूण पयणाऱ्यांक वाटेर राख म्हूण परदेशांक आपापल्या मांय गांवाक आनी मरणाचे तणीर आसलेल्यांक सर्गाराजांत पावय म्हूण आमच्या बापा लागीं मागुया. सर्व पोदवेदार आणि ससनाच्या देवा
दुखेस्ताची तूं बुजवून कश्टातेल्यांची तूं घटाय. सरतारांच्या कश्टा विज्ञानी तुका आमी उलो मारतेल्यांच्या मागण्याक खांदी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव. अशें तुजे दयाळायची कानवळायच्या बापाच्या काळजाची गोडसाण साकून बुजवण आनी संतोष ती भोगूंक पावो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. खुरीस जावन आसा घुर्त सोडवणेचो. येदोळ पर्यंत वस्त्रांत रेवडायिल्लो खुरीस आतां याजाक उक्तो करता. याजाक खुरीस उक्तो करतना आपले रुकाड खुर्साचे आनी ताचेर उमकळ्ळो संवसाराचो सडवंदार म्हणटना येया नमस्कार करुया म्हणून जाप दिवया. अशें आमी सडवणेच्या मिस्तेरांत प्रवेश जाता म्हणलें गमनान दवरया. आबळे रुकाड खुर्साचे ताचेर उमकळ्ळा संवसाराचो सोडवंदा. आबळे रुकाड खुर्साचे ताचेर उमकळ्ळा संवसाराचो सोडवंदा. आबळे रुकाड खुर्साचे ताचेर उमकळ्ळा संवसाराचो सोडवंदा. आतां खुर्साचो उमो. खुर्सायिल्ल्या जेजू थंय आमचो भावार्थ परगट उसारूंक एक निशानी जावन आसा खुर्साचो उमो. जेजू खुर्सार मेलो आनी सडवणेचें कारण जालो म्हणलें उगडासा हाडया आनी भक्तीपणान खुर्साचो उमो आमच्या हातानच घेवया. कुमगाराक येवच्या बरी सर्वांनी पुरशांवार येवन उमो घेवचो. दिसाच्या उम्या वेळार तुमी तुमची ती खाणीक पवित्र सभेच्या विविध गरजां पासून ती आसतली. 9 कडेन खुर्साचो उमो आसतलो.
कशी देऊ तुका सहाय कशी देऊ तुका सहाय जेजू सोम्या मुझ्या भावा सारखी कष्टोचे कसे परिहार करू कशी देऊ तुका सहाय कशी देऊ तुका सहाय नाका बिरमोत मुझी तू पोता पाव बिरमोत भावाची तुझ्या कष्टांच्या सहाय तू करताय डबल सहाय करताय तू माका डबल सहाय करताय तू माका जेजू सोम्या मुझ्या भावा सारखी व्याकुळ करताय कष्टोचे कसे परिहार करू कशी देऊ तुका सहाय कशी देऊ तुका सहाय लायंगी कुर्सार हांव मेळोंगी त्या लेंगी सगळ्यांक सडवण लांबोवच्या प्रगट कर कवरली हयेक मनशा भारताच्या पोतान भारताच्या पोतान जेजू सोम्या मुझ्या भावा सारखी व्याकुळ करताय कष्टोचे कसे परिहार करू कशी देऊ तुका सहाय कशी देऊ तुका सहाय या प्राणी माता कुर्सार सोडलो तरी तांका हावे बक्षिया बक्षिया काळजांता एकामेकाक मुझे करेशीस तुमी जावच्या मुझे करेशीस तुमी जावच्या जेजू सोम्या मुझ्या भावा सारखी व्याकुळ करताय कष्टोचे कसे परिहार करू कशी देऊ तुका सहाय कशी देऊ तुका सहाय
आयच्या देवस्तुतेचो निमाणो भाग जावन आसा क्रिस्त प्रसादाची रीत. आतां ह्या जाक विशेवाच्या आल्तरार दवरिल्लो पवित्र साक्रामेंत हाडणं वेदी सरशी येतालो. उपरांत सोमयान शिकयल्लें मागणें सर्वां सांगाता म्हणून क्रिस्त प्रसाद वांटूंक आयतो जातालो. ह्या वक्ता भक्तीपणी क्रिस्त प्रसाद सेवंक आमी आयती जावया. उभे राहूया. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवन देव नाका, पूण वायटंतलें आमकां सर्वेस्परासर वायटंतलें आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बुरवोशान अत्रेकतल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव सेवंक वेता, ती म्हजेर जडती आनी क्यास्त आडिना जावं. तुजे काकुळतीन म्हज्या आत्म्याक तशें कुडीक भलायकी आनी वकात दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत आमी सुमेस्त सुभागी. Sumikit lo bunda, akulti
उसताची दयना दुसऱ्यांसमोर तुजतो आमकां ताची दयना कितलो व्हडलो कांतो आवय समोर पर्यंत तुजे घालचो मोगतो काय सारकोणी येदोळ देता नासलो मोगतो क्रिस्ता समोगतो क्रिस्ता समोगतो कसो तो वाटाचो विसरो कोणाक सारको मीठ बीन नासलोलो क्रिस्ता समोगतो पुणे सांड्यारी आमकां दोन सांडी सोना पुणे फटयल्यारी दोन फटम सोना ताचे गुरवश्य आमी दुस्मान धाडटाना ताचे संगीची येते आमकां दूख नासताना सस्ताच्या सस्ता क्रिस्ता समोगतो कसो तो वाटाचो विसरो कोणाक सारको मीठ बीन नासलोलो क्रिस्ता समोगतो आमी गांवून कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ता समोगतो क्रिस्ता समोगतो कसो तो वाटाचो विसरो कोणाक सारको मीठ बीन नासलोलो क्रिस्ता समोगतो Jesu, muja dewa. Jesu, muja raya. Jesu, muja jiwa. Muja dewa, muja serva. Jesu, muja dewa. Jesu, muja raya. Jesu, muja jiwa. Muja deva, muja serva. Kaiser bersoha, sodun terusma, tuji lagi asa somia, maka jiwit ince muter. Jesu muja dewa, Jesu Jesu muja jiwa, muja deva, muja seva. Kaiser bersoha, sodun terusma, tuji
म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा मोगाचेनो प्रसाद प्रार्थना उपरांत आमी मौनपणी घरा वयचें आनी फाल्यां समी समाधींत आसा तें नियाळण पुनर्जिवनपणाच्या उल्हासान भरून संजेर आमी हांगा येवचें फाल्यां संजेर 7 वरार हांगासर ते सेरेमनी आरंभ जाता तशेंच आयतारा सकाळीं 8 वरार मीस आसतलें एकच मीस फाल्यां हांगासर आगमेंताचे आयदनां आनी हेर सोबोवंक फुलां कळे आबोली हांडी तेल्यांनी सकाळीं 9 वरां भितर हाडून दिवंक विनंती तशेंच फाल्यां सांजेर तुमची वाहनां जाता तितलीं वाहनां सेंट मेरी स्पेशल स्कुलाच्या ग्रावंडार दवरा इशीन हाडची नाकात तशेंच पवीस नाल्लाच्यो बसवण्यो नव्यान करूंक आसात देखून वाती हाडात आनी वातीचे मॅन खंय पडनातले बरी पळयात येवच्या आयतारा वयल्या आयतारा 12 तारखेर दैवीक काकुतीचें फेस्त तशें म्हणटा आसतना ताचें 9वें आस्तावण आरंभ जाता तुमी तुमच्या वैयक्तीक तावणो 9वें तुमी करी येता दैवीक काकुतीचें फेस्त पास्कांच्या फेस्ता पर्यंत वयल्या आयतारा आसा तें करून दैवीक देवाची काकूळट जोडूंक प्रयत्न करात आयच्या ह्या कार्यान भागितल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं प्रार्थुया सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या बगेवन मरणाने पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमा मनशांक नव्यान तुजें जिवीत दिलें कानवळ्यान तुवें आमकां दिलें जिवीत आमचे भितर सांबाळांनी वाडय ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजे खरी भक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची नवी साल धरूंक सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्व पदवेदार आमच्या बापा तुज्या पुताच्या पुनर्जिवंतपणाचो बुरवो धरून तुजे परजेन ताच्या मरणाची भक्तीपणी उडास केला तर तिचेर सुबामपणी तुजो आशिर्वाद पडून तिका तुजें मोक्षाने फावो जाम आनी बुजवण मेळो आनी ती स्वभावार्थ वाडत वचो आनी सर्गींच्या मार्गान तिरायन सोलोवन ससनाक ती सूख भोगोवंक पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी